नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज दिल्ली आणि हांव दिनेश नायक। आज आमी दादा कडेन येयल्ले आसात। फाटल्या इंटरव्यूक आमी तांकां विचारले की खंयचे पार्टीक जर तुमकां तेंको दी म्हटलो आसत जाल्यार तुमी तेंको दितले काय म्हणून। जेन्ना ताका आमी विचारले की हो तेंको तुमी दितले काय म्हणून, तेन्ना ताणें सांगलेलें की आपूण येन्ना कांयच सांगिना कितें, आनी मातशें तें घुंवळोवन उडयल्लें। पूण आयज रितसर पयर जेन्ना तांकां भंडारी समाजाचे लिडर आसूं, मागीर गोविंद गावडे आसूं, मागीर दामू नायक आसूं, सीएम आसूं, जेन्ना हेंच्यांनी येवन ताका जेन्ना सांगलें की अशे अशे पद्दतीच्यो तुज्यो कितें मागण्यो आसा, ह्यो मागण्यो ज्यो आसा ह्यो आमी फुलफील करता, कितें आसा त्यो आमकां दियात। सो त्या खातीर ताणें पुराय आपलो तेंको जो आसा हो रितेश रवी नायक हाका जाहीर केल्लो आसा आनी आमी तेजे कडल्यान जाणा जावन घेतल्यात ह्यो मागण्यो कितें आशिल्ल्यो त्यो। दादा, तुका परत एकदां आमच्या स्टुडियो भितर येवकार। कितें सगळ्यांत पयलीं आमी ब्रेकिंग केल्ली ही गजाल की जेन्ना तुमी बीजेपीन जेन्ना जो कॅन्डिडेट आसा हो हेका तुमी सपोर्ट करता, आतां दोन प्रश्न उरतात, तुमी बीजेपीन एंट्री मारली काय तुमी सपोर्ट करता? हांव सपोर्ट करता। ओके, बीजेपीन विलीन जावना? ना ना, सपोर्ट करता। तांकां सांगलां हांवें की पयलीं काम करता हांव, हय पयलीं काम करता, काम केल्या नंतर हांवें जे म्हाजे प्रस्ताव दिले हय की फोंड्या आमकां कितें जाय, फोंडेकारां खातीर कितें जाय, फोंडेचे जे प्रश्न आहा जे सुटपाव जाय, म्हणजे सरकार आसल्या कारणान हे प्रश्न सुट्टले अशें म्हाका दामून सुद्दां म्हाका एश्योरन्स दिलें की मुख्यमंत्री ते जी तुजे कितें आसा विचार ते गृहीत धरतले आनी आमी फुडें सरकार आसल्या कारणान आमी करतले म्हणून। ओके, सो ह्यो तुज्यो कितें कितें मागण्यो आशिल्ल्यो? ज्यो मागण्यो आमच्या आशिल्ल्यो, जनते मुखार सांग। ज्यो मागण्यो आशिल्ल्यो म्हागेल्यो त्यो हांवें हे म्हागेले लेटरेटीचेर हें करून हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन ह्यो मागण्यो दिल्ल्यो। हय, ह्यो म्हाज्यो मागण्यो सगळ्यो ज्यो आसा, पयली आसा ती रिवर फ्रंट म्हणून जो प्रोजेक्ट म्युनिसिपालिटी करताले, तें आशिल्लें गार्डन बिल्डन म्हणून तो रिवर फ्रंट पार्किंग प्लाझा, फूड कोर्ट आणि जॉगर्स पार्क ऑपोजिट म्युनिसिपालिटी गार्डन, म्हणजे कित्याक की ती जागात घेतलेली पार्किंगे खातीर, म्हणजे स्पेशली लँड एक्विजिशन केल्लें की पार्किंग करपाक, मल्टीपर्पज पार्किंग करपाक। म्हणटकीर थंय जर रवी नायकाचें तें हें आशिल्लें की 1991 तेन्ना तें प्रपोजल घातलेलें की ती जागा पार्किंग खातीर एक्वायर करची म्हणून। पण मागीर जेन्ना रितेश थंय कावन्सिलर जालो तेन्ना मागीर तेणें कितें की थंय आमी रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट जो हाडलो, तितून जेन्ना म्हाका दिसलें, हांवें ताका विरोध केल्लो ते हेका की थंय पार्किंग करपाक जाय म्हणून। तरी आसतना आतां कितें जाता की म्हाका हे म्हाजे डिमांड जे आसा हे सरकारा मुखार दवरपाक मेळ्ळे म्हाका, आनी तो काय प्रोजेक्ट अजून स्टार्ट जावना। तो स्टार्ट जावचे पयलीं फोंडेची जी पार्किंग समस्या आसा ही खूब जटील आसा येणाऱ्या काळात, म्हणजे तेन्नाचो विचार करून ही जमीन पार्किंग खातीर घेतलेली। त्याच बरोबर आमच्या रस्त्यार हेवटेन तेवटेन खंय ते वडापाव किंवा आनी रस आमलेटवाले किंवा तुम्ही पळयले सगळे कडेन आतां सगळ्यांनी स्वाद घेतला, गोंयकारांनी आनी राजकारण्यांनी स्वाद घेतला, आमलेट पावजोय घेतला, वडा पावजोय घेतला। म्हणजे त्याच बरोबर जे म्हाजे प्रपोजल आशिल्लें तें आशिल्लें कितें फूड कोर्ट, थंय ते हितूनच जशें पार्किंग बेजमेंट पार्किंग केलें, वयर तेजे वयर पार्किंग मदलो जो जागो आसा थंय शॉपिंग हें केलें आनी तेतून तो हें आसा फूड कोर्ट आहा, हो थंय फूड कोर्ट करून त्याच बरोबर सरावंडींग एरिया तेका थंय जॉगर्स पार्क करून आनी थंयच्यान जो रस्तो आसा तो खडपाबाना वयल्यान म्हणजे बायपासाच्यान तो बस स्टँडा पर्यंत येता तो डेव्हलप करपा खातीर। दुसरो जो आशिल्लो प्रश्न आमचो म्हणजे जो तुमी पळयला की फोंड्यान बस स्टँडाचेर जो ट्राफीक कंजेशन जाता तेज्या खातीर फ्लायओव्हर, तो बस स्टँडा कडल्यान फ्लायओव्हर मारुती देवळा कडेन जर काडलो जायत जाल्यार तेजे पासून फोंडेचें जे ट्राफीक कंजेशन जाता आनी जो भुरग्यांची जी स्कुलाचे पाड्यान जो त्रास हे जाता तो जावचो ना, त्या खातीर फ्लायओव्हर फ्रॉम सिटी बस स्टँड टू मारुती टेंपल टू एवॉयड द ट्राफीक कंजेशन, हे एक आमी दिल्लें आसा हांवें। दुसरें आसा डेव्हलपमेंट ऑफ सिटी बस स्टँड, जो आमचो सिटी बस स्टँड जो आसा जो नगरपालिकेच्या क्षेत्रांत आसा, सिटी बस स्टँड आमचो म्हणजे तेजी आयडेंटिटी आमची फोंडेची, ज्या जाग्यार आमचे व्यापारी आसा आनी थंय व्यापारी अशे आसा की कितलीं वर्सां जालीं की तांचो थंय ते एरिया थंय बस स्टँडाचो डेव्हलपमेंट जावना, तो सिटी बस स्टँड बरो मेंटेन केलो, त्या दुकानवाल्यांक थंय बरो बिझनेस जातलो, तो बिझनेस बरो जावपा खातीर तसो स्पेसियस जावपा खातीर फुडें येणाऱ्या काळात आतां तुमी पळयलां की हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्या रस्त्या सायडीचे गाडे काडपाक आनी कितें असो फुडें आनी कितें तरी बाबा जजमेंट येतले तेन्ना त्या लोकांचो म्हणजे आतांच तेज्या खातीर प्रोविजन जर केलें सरकारान जाल्यार फुडें एक बरें लूक म्हणजे हो बस स्टँड दिसपाक बरो दिसतलो, स्पेसियस दिसतलो, आनी हे थंयचे जे दुकानवाले आहा तांकां सगळ्यांक
बऱ्यापैकी मार्केटिंग जातलें आनी बस स्टँड वाचल्या कारणान परतो एक फोंड्यान जो पयलीं जसो बस स्टँड आशिल्लो त्या भशेन एक बरें लूक येतली आनी फोंड्यान म्हणजे एक नविदाद दिसतली म्हणून त्या खातीर आमी सांगलें की सिटी बस स्टँड डेव्हलपमेंट कंस्ट्रक्शन ऑफ पालिका बाजार जो पालिका बाजार जो आसा आमी आतां तुमी पळयता की जो भाजी मार्केट आसा कितें आमचें फिश मार्केट आसा म्हणजे सकाळीं सेटल ना म्हणजे तें करता आसतना बाजाराचे व्यापारी जे आसा जितले मार्केटाचे व्यापारी आहात तांकां खंय तरी कॉन्फिडन्सा घेवन तांकां तो प्रोजेक्ट दाखोवप आनी तांकां कसो जायो ह्या विचारान तो पालिका बाजार करपाक जाय हो म्हाका आमचो पालिका बाजाराचो जो सद्याचो जो हिंगा कॉन्सेप्ट आहा तो अजून पर्यंत व्यापाऱ्यांक खबर ना आमी कितें करतले थंय आनी कितें ना म्हणून त्या व्यापाऱ्यांक जाण जावपाक जाय म्हणजे व्यापाराक ते सगळे व्यापारी जे आसा मार्केटाचे तांकां कॉन्फिडन्सा घेवन हो पालिका बाजार जो आसा हे मार्केट तांकां कसो रिक्वायर तांकां कितें जाय तें कशें रिक्वायरमेंट जाय तो करून तो करपाक जाय हो ते हितून घातलेलो आहे ओके मेन कितें आहा तें सांगा बाकीचे आमी स्पेशल मार्केट फॉर स्ट्रीट वेंडर आज तुम्ही पहिल्या रस्त्यार सगळ्या लोक म्हणटा की ते रस्त्यार व्यापारी बसतात रस्तो ब्लॉक करतात पण सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे आमचे सुप्रीम कोर्टाचो एक जजमेंट आहा स्ट्रीट वेंडरा खातीर की आपले जीवन जगपा खातीर कोणाकूच आमी अडूंक शकना स्वताचे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट म्हणजे ताका म्हणटा स्वता जीवन जगपा खातीर त्याच्या खातीर स्ट्रीट वेंडिंग एक्ट आहा जो 2009 सुप्रीम कोर्टाच्यान आमकां नगरपालिकेक ऑब्जेक्शन सजेशन दिवपाक येयल्लो आनी तो 2014 तो इम्प्लिमेंट जालो आनी तो सेंट्रल गव्हर्नमेंटान एडॉप्ट केलो स्टेट गव्हर्नमेंटान एडॉप्ट केलो आनी आमकां म्युनिसिपालिटीक तो इम्प्लिमेंट करपाक आमकां धाडलो आता तो स्ट्रीट वेंडिंगा खातीर जर ते आमी बरो पैकी मार्केटिंग करून तांकां दिले जायत न्ही जाल्यार त्या रस्त्यार अशें खंय बसपाना तांकां एक बरें मार्केट मेळटलें ते विकली बाजाराक जसो शेनवार आनी बुधवार आमचो बाजार भरतालो त्या प्रमाणे ते वेपारी येताले पूण तेंचे खातीर परतो एकदां शेनवार आयतार मार्केट जावपाचें ही एक म्हाजी कल्पना आशिल्ली दुसरी आशिल्ली ती म्हाजी मेन म्हणल्यार अंत्रुज नगर तुमी पळयलां जे अंत्रुज नगर हावसिंग बोर्ड आहा तो 40 वर्सां पयलींचो तसोच जो आमचो दुसरो हावसिंग बोर्ड आहा 2 हावसिंग बोर्ड आहा तेवूय तशेंच ओल्ड आहा तेंचे तुमकां खबर आहा कंस्ट्रक्शन कशें आशिल्लें कितें सिंगल बेडरूम लोकांचे ते आशिल्ले आनी आज ते सगळे मुडकळीस येवपाक लागला म्हणजे रिडेव्हलपमेंट ऑफ हावसिंग बोर्ड हे दोन्ही हावसिंग बोर्ड डेव्हलपमेंट केले जाल्यार थंयच्या लोकांक आमच्या पणीर कशें आशिल्लो की घोव बायल एकटी आशिल्ली दोगांची आतां तांकां भुरगीं जाल्या पण ते कंजस्टेड जाल्ले आसा जर रिडेव्हलपमेंट कॉन्सेप्ट जो आसा तो हे हावसिंग बोर्डा दिले नंतर थंय बरी लूक येतली थंय बरें मार्केट तयार करपाक मेळटलें थंयच्या लोकांक जाय तशें आनीक एक तेंची सोय जी आसा ती बरी जातली हो एक म्हाजो सामको मेन हें आशिल्लो दुसरी गजाल आशिल्ली ब्युटिफिकेशन ऑफ दीपनगर म्हणून जे लोकवस्ती थंय आसा जी आमची वस्ती आसा ताका थंय बरें सॅनिटेशन सगळें प्रोविजन करून ताका तर बरो लूक दिलो थंय एक बरें जाता थंय स्मशान भूमी आसा 2 एक हिंदू ग्राउंड आसा एक बरियल ग्राउंड आसा कितें हेंका थंय बरें जातलें की थंयचो रस्तो सोळी तेंच्या खातीर थंय बसीस स्टार्ट करपाक जाय येवपाक सिटी बस स्टार्ट करपाक जाय तेंच्या खातीर हे अशे प्रश्न आसा दुसरे आशिल्लें म्हाका गेलें कितें म्हणून की हांगा फोंड्यान जो पार्किंग कंस्ट्रक्शन जाता सगळें जाता की ज्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा ज्यो रस्ते आमचे तिस्का वयल्यान धरून ते वयर बाजार पर्यंत ओल्ड बिल्डिंग आसा तांकां फ्री FAR ते बिल्डिंगेक फ्री FAR दिवन नवें कंस्ट्रक्शन वचपाक जेणे करून ते नवें कंस्ट्रक्शन केलें तांकां सेटबॅक बरो मेळटलो पार्किंग प्रोविजन मेळटलें आनी गव्हर्नमेंटान जर तांकां फ्री FAR जर दिलो जायत न्ही तितून पासून आमकां पार्किंगेक आनीक रस्ते वाडोवपाक आमकां बरें जातलें दुसरी गजाल आशिल्ली ती आमची सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सगळेंच म्हणटा म्हण तेजे खातीर सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक मिनींग ट्रॉमा अँड कार्डियक केअर सेंटर आनीक ब्लड बँक अशी सोय आशिल्ली एक वास्तू तयार करून नवीन वास्तू तयार करून की फोंडेकारांक बरें सर्वीस मेडिकलाची दिवपाक मेळची हो एक म्हाजो कॉन्सेप्ट आशिल्लो तितून हांवें तें घातलेलें आनीक गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट फॉर तालुका बेज गार्बेज ट्रिटमेंट जो प्लांट आसा तो तालुका बेज म्हणजे आमचे सराउंडिंग आमचे घर बरें आसप जायना सराउंडिंग बरें आसपाक जाय म्हणून हो ट्रिटमेंट प्लांट कसो आसा की गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट फॉर द फोंडा तालुका फोंडे तालुक्या पुरते आमकां गार्बेज प्लांट आमकां सरकारान दिलो जाय जाल्यार आमचे बर्डन योजना की आमी सगळ्यांचो मेळून जर केलो जायत जाल्यार एका सेंट्रलायज जातलो म्हणून तो एक आशिल्लो आनीक एक म्हणजे सगळ्यांत मोठें इम्पॉर्टंट कावन्सिलींग सेंटर फॉर द स्टुडंट जे भुरगे SSC पास जाता किंवा 11th गेल्या नंतर तांकां परफॉर्मन्स तेंचो बरो आसना अशा भुरग्यांक कावन्सिलींग करून तेंच्या खातीर
बरे फुडें शिक्षण घेवपाक किंवा बरे सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा वचपा खातीर फक्त तांकां कितें तरी करपा जाय तेंचें कावन्सिलींग जावपा जाय. म्हणून फोंड्यान एक कावन्सिलींग सेंटर सरकारान उबारचें, जेणे करून भुरगे बरे तेंचे फुडार आसा तो बरे हितून वचपाक जाय, तें एक मातशें आशिल्लें. अशें करून कालचो एक जो आनी एक विशय आशिल्लो खांडेपारचो, तांकां स्मशान भुमी जाय आशिल्ले तो स्मशान भुमीचो काल आमी प्रश्न थंय काडलो मिटिंगेक, आनी मुख्यमंत्र्यान तेजें आश्वासन दिलां की थंय आमी तें करता म्हणून. हे म्हाजे मुद्दे आशिल्ले हे फोंडेकारां खातीर. ओके. आणि माझे कडेन गव्हर्मेंटा कडेन कांयच डिमांड नाशिल्लो. म्हाजे गव्हर्मेंटा डिमांड हो आशिल्लो, म्हाका आमच्या सीएमानूय काल दिल्ले नंतर सांगलां आमी हेजेर लक्ष घालून आमी हें करपाक फुडाकार घेतात. आनीक ते दृश्टिकोनाच्यान म्हाजो जो फाटिंबो आसा तो हांवें दर्शिला. ओके. तुका दिसता ह्यो मागण्यो पुराय करतलो सरकार? सरकार आसा. हांवें आस कित्याक दवरल्या, आतां हें तर इलेक्शन आशिल्लें, जनरल इलेक्शन आशिल्लें, जाल्यार हो एक खंयचोय एक कॅन्डिडेटचो मॅनिफेस्टो आसूं शकता. जर त्याच्या मनाक विचार अशें आसा, बरो विचार आसा, कशें कितें करपाचें फोंडेकारां खातीर आनी खूब आसा. हें हांवें डिबेटेड दवरल्या, हें खूब आहा. जर तशें जर आशिल्लें जाल्यार हो कोणाचो एक कॅन्डिडेटचो हो मॅनिफेस्टो आसूं शकतालो. म्हणजे आतां कशें आसा, सरकार आसा म्हणटकीर एक वर्स पर्यंत सरकार आसा, सरकार हें करूं शकता. आनी हें सरकार जर सरकारान केलें जायत न्ही, हें सरकाराक फुडल्या 2027 इलेक्शनाक तेजो फायदो जावपाचो. आणि जर सरकारान हे तुगेल्यो स्मशानभुमी ज्यो कितें सांगल्या हे जर तालीक आयले ना आसत जाल्यार तुजो 27 कितें स्टँड आसता? न्ही हो आतां जातलो. तुका आतां पयलीं कळटलें न्ही, जेन्ना हें इलेक्शन जालें की तेजे नंतर तुका हें काम स्टार्ट जातलें काय कितें विचारतलो पळय न्ही, हें चालू. कारण ऑलरेडी मार्केटाचो आमचो बांदपाचो प्रस्ताव आसा. आमी परत विचारतले मेळटात मिळात ते विचारा तुम्ही म्हाका. अरे बाबा त्याच्या खातीर हांव फोंडेकारां तूं सांग न्ही, हांव फोंडेकारां खातीर आसा, फोंडेच्या जनते खातीर आसा. जेन्ना एकदां हांव राजकारणांत गेलो, म्हणजे राजकारण कसो असेल, हांव नगरसेवक जालो म्हणजे हांव जनते खातीर आसा, तेन्ना हांव म्हाजे पर्सनल कांय विचार करूंक शकना, हांव जनतेचेच विचार करूंक शकता. हे आतां मार्केट प्रोजेक्ट म्हणून तुका हांवें मार्केट प्रोजेक्टाचें आमचें सद्याक जे फाउंडेशन जे आसा तेजो स्टोन घातलेलो आसा. फक्त तितून कितें आसा, चेंजीस ह्यो आसा, ज्यो चेंजीस लोकांक म्हणजे मार्केटाच्या लोकांक जाय कितें चेंजीस आसात त्यो करपाच्यो. रिवर फ्रंट ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आसा, तितून ते चेंजीस करपाचे कितें आसा त्यो करपाच्यो आसा. आतां जो म्हणटा तुका फ्लायओव्हर म्हणला पळय न्ही, तो फ्लायओव्हर त्या फ्लायओव्हरा खातीर ते अलायनमेंट करपाचें, ताका ते अलायनमेंटाचें काम कशें करपाचें ते PWD मार्फत ते करून घेतले. आनी तेतून हांव फॉलोअप करतलो न्ही. हे कितें दिलां पळय न्ही, हांव दिलो म्हणून हांव ओगी रावचो ना. हांव हें दिलां तेजें फॉलोअप करतलो, कित्याक हांव म्युन्सिपालिटीन आसा, म्हाका खबर आसा. आनी हे प्रोजेक्ट जे आसा ते जावपाचे हितून आसा, कित्याक सरकारा कडेन तितले PWD प्रोविजन केल्लें आसा. सो ह्यो सगळ्यो गजाली जाल्यो. फोंड्या बीन जायते मंत्री मागीर आमदार हे येवन जो आसा हो रितीशाचो प्रचार करता आणि तो करपाकूच जाय. कारण पार्टी लेवलाचेर म्हणटा ते सगळे जाण आपापलो पार्टीचो प्रचार करता, जाल्यार काँग्रेस आपापलो प्रचार करता. जायत्यो टिकाय जाता. जो कॅन्डिडेट आसा तेजेरूय टिकाय करता, सरकाराचेरूय टिका करता. ह्या ओव्हरऑल टिकांचेर दादा कितें पळयता? कशें आसा, आज तर काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लो हय आनी BJP समोर ऑपोजिशन आयिल्ली, जाल्यार काँग्रेस कितें करता आयिल्ली बाय इलेक्शनाक? तेंचे सगळे मंत्रीमंडळ येवन फोंड्या बसता येयले, सगळे येवन फोंड्या बसता येयले, जाय जाय ते आपल्याक जाय तशें वागता येयले, जाय तें करता आशिल्ले. आज कशें आसा, एक रवी नायक हांचें निधन जाले नंतर हो एक आमचो मतदारसंघ खाली आशिल्लो. खाली आशिल्लें म्हणटकीर तेजें हें इलेक्शन बायपोलाक रितेशाक निवडून हाडपा खातीर आनी पार्टीचो एक आमदार कमी जाला तो परत रिटेन करपा खातीर हो भारतीय जनता पार्टीचो हो प्रयत्न आसा, सक्सेसफूल जातले हितून. जे आमकां दिसता की आज जे तरेन सरकारान जें आतां काम केल्लें आसा आनी तेणी प्रत्येक आतां कोपरा बैठकान किंवा तेजो उल्लेख करता कामाचो, आनी त्या कामा पासून कोणाक फायदो जाला, कोणाक फायदो जावना हें प्रत्यक्षान लोकांक कळलेलें आसा की आमकां बाबा तेजो फायदो जाल्लो आसा. आतां फुडें कितें जातलो परतो फायदो, म्हणजे सरकार आसा आनी ते पर्यंत सरकार प्रयत्न करता. प्रत्येक जाणांक जितले म्हणजे 32 जे आमदार आसा विरोधान, म्हणजे आमचे हे आमदार आसा ते तितल्याय आमदारांक रवी नायका कडेन जो तो संबंद आशिल्लो तो बरो आशिल्लो, म्हणून तो गेले नंतर तेणी तो संबंध हांगा येवन तेजे चेड्याक सपोर्ट करून म्हणजे रितेशाक ते सपोर्ट करून दाखयता. तितून खंय वायट कितें आहा? आता आमी दादान जेन्ना सपोर्ट केला तेन्ना दादाक आमी प्रश्न विचारपाक शकता. तो म्हटल्यारूच अलायन्स आसा सरकारा भितर, MGPचे बी सगळ्यांचे अलायन्स आसा. कितें MGPचो अजून मेरेन मंत्री जो आसा हो अजून मेरेन आमकां खंयच प्रचाराक दिसना. एक
कोपऱ्या बैठक हे इनॉग्रेशन जर धरले आसत ऑफिसाचे, आता फाल्यां सकाळी जी जाहीर सभा जातली ते जाहीर सभेक एक आसतले ते, पुणून ग्राउंड लेवलाचेर भोंवपा खातीर जर बाकीच्यो जर मिनिस्टर लोक भोंवता आसत जाल्यार हे कित्याक भोंवना, हेंचो भितरसून केतनाक सपोर्ट आसा काय कितें? बरें, कशें आसा की भारतीय जनता पार्टी आणि मगो पक्ष यांची दोगांची युती आसा. आता प्रचारान कितले सहभाग जावपाचो काय न जावपाचो कितें जर तांकां सगळ्यांक पयलीं म्हणजे जर भारतीय जनता पार्टीन सुद्दां डिसिजन घेवचे पयलीं की कोणाक तिकेट दिवची काय ना हें ठरोवचे पयलीं सगळ्यां पयलीं त्याच दिसा रवी नायकाचें जेन्ना देहांत जालें त्याच दिसा पक्षाध्यक्ष दीपक ढवळीकरान थंय जाहीर केलें की आमचो पाठिंबा हो रितेशाक जर तिकेट दिली जाल्यार आमी इलेक्शनाक कॅन्डिडेट घालचे ना, हें ताणें जाहीर केल्लें. जाहीर केलें म्हणजे जालें जाहीर त्याने तेन्ना केलें. आता तेंचो कितलो सहभाग आसा आनी कितलो आसपास आशिल्लो तुम्ही पळयता आमी हांव पळयतात बरोबर आसा, पूण तो कितलो येवपा जाय आशिल्लो तो तेणी ठरोवपा जाय आशिल्लो. आनी खरें म्हणल्यार म्हाका दिसता की जे तरेन तेणी तो जाहीर केल्लो आनी तेंचे कडेन कॅन्डिडेट आयलो तो कॅन्डिडेट तांकां सोडून गेलो, तेंचो कॅन्डिडेट आशिल्लो तो सोडून गेलो म्हणजे ताणें पार्टी सोडली कित्याक MGP कॅन्डिडेट घालची ना म्हणून. ते म्हाजे दृश्टीन दिसता की तेणी चडांत चड फिल्डार तेणी आसपाक जाय आशिल्लें. बरोबर, कित्याक की जो कॅन्डिडेट त्यांचो आशिल्लो जो ऑपोजिशनाचो कॅन्डिडेट काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट दिला हो तेंचे कडेन आशिल्लो, तो गेल्या नंतर तेणी चडांत चड भायर सरपा जाय कित्याक म्हणून की त्यांचे जे कार्यकर्ते ना पट्टडीन कित्याक त्यांचे जे कार्यकर्ते आसा की ते खंय तरी आज त्यांच्या मनान आसला की सुदीन ढवळीकर किंवा दीपक ढवळीकर प्रचाराक ना दिसना अशें कितें काय म्हणजे तांकां तो समो पडलो कित्याक म्हणून तो पट्टलोय बी तो कित्याक की आमचो लिडरच ना म्हणजे खंय तरी बाबा तो पाटेकाराक सपोर्ट करता काय आनी कितें आसा हें जनरल म्हणजे तूं अशें विचारता म्हणून न्ही, रिपोर्टर विचारता म्हणून न्ही, हो जनरल लोकांक पडला. आज कोण कोण म्हणटा कितें म्हणून की सुदीन दिसना दीपकय दिसना, जे तरेन त्यांनी जाहीर केल्लें सगळ्या पयलीं जाहीर केल्लें म्हणजे भारतीय जनता पार्टीच्या कोर कमिटीन किंवा कोणा डिसिजन घेवचे पयलीं सुद्दां तेणी जाहीर केल्लें कितें म्हणून आपलो फाटिंबो हो रितेश नायकाक म्हणून रितेश नायकाक तिकेट दिल्यार आसलो म्हणून. आता त्या प्रमाणे तेणी फिल्डार आसपाक जाय आशिल्लें. आता ते कित्याक ना आनी तेंचे कित्याक ते जेन्ना आमी तांकां विचारलें की बाबा तुमचे जायते कार्यकर्ते आसूं तुमचे थोडे जे मागीर कावन्सिलर आसूं हे तेंच्या कडेन भोंवता आसतना आमकां दिश्टी पडटा कार्यकर्तो म्हणटा तो खंय वचपाक शकता म्हणटा जाल्यार तुमचे कडेन उरलें कितें? कार्यकर्तो जर तुमचे कडेन नासत जाल्यार तुमी खंयच्या आधारान सांगता की फोंड्यान तुमचे कडेन वोटींग आसा म्हणून? कार्यकर्तो सांगप वेगळें आनी एक लिडरान भोंवप वेगळें. कशें आसता की एक आमी एक ब्रँड म्हणटा, एक ब्रँड जेन्ना आसता पळय न्ही एक ब्रँड आसता तर तो ब्रँड वयता फुडें. म्हणजे आता म्हाजे म्हाका सांगपा आतां दादा म्हळ्यार इंडिपेंडंट म्हणजे म्हाजो दादा स्वता ब्रँड स्वता हांव दादा म्हणून जेन्ना दादा वयता तेन्ना दादा भाव वचूं शकना. बरोबर, दादा फुडें वचपा जाय न्ही, दादान फाल्यां म्हणून जायना म्हणजे दादा भावान म्हणून जायना आपूण दादा म्हणून. बरोबर, दादा म्हणल्यार दादा फुडें आसपा जाय. दादा फुडें तसो पक्ष म्हणटा की पक्षाचो अध्यक्ष आसपा जाय, पक्षाचो आमदार आसपा जाय. हेणी जो फुडाकार घेतला हो कार्यकर्त्यांनी सोडून न्ही, हो फुडाकार घेतला त्या फुडाकाराक आपूण हांवें जर फाल्यां सांगलें हांव सपोर्ट करता पूण हांव ना म्हाज्या भावाक अजून तरी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जाहीर करिना. आता ते तेंचे कशें कितें हांव सांगूंक शकना पूण हांव म्हाजें मत सांगतो का हांवें जर आज सपोर्ट करता म्हणून सांगलो आनी म्हाजे कार्यकर्ते धाडटा म्हणून सांगले न्ही जाल्यार म्हाका काय करता न्ही हांव जाहीर हांव कित्याक फुडें वचपाचो की लोकांक कळपाक दादा आतां आसूं म्हणून. कार्यकर्ते म्हाजे बरोबर आसात, म्हाजे जे कार्यकर्ते आसा ते म्हाजे बरोबर आसात पण जर हांवच वचना जाल्यार मागीर कार्यकर्ते कशे वयतले आनी कार्यकर्ते गेले नंतर कार्यकर्ते कितें सांगतले. आज हांवें स्वताक जेन्ना हांव वयता आनी स्वताक जेन्ना वता तेन्ना म्हाज्या कार्यकर्त्यांक कळटा आनी म्हाज्या वांगडा जे बाकीचे लोक आसात जे म्हाका तेवूय कन्विन्स जाता दादा वांगडा आसा म्हणटा की दादा दिशी पडटा, दादा फिल्डार दिशी पडटा म्हणून. थोडे आमदार आमी अशेंय पळयल्ले आसात जे मिडिया मुखार येना पूण भितरसून कामां जी आसा ही तेंची चालू आसा. कितें जेन्ना आमी मिडिया म्हणून सुद्दां जेन्ना आमी तेंचे कडेन संपर्क करता की आमकां ह्या विशयाचेर एक तुमची एक बारीकशी बायट जाय उलयात जाल्यार ते उलोवपाक तयार ना, ते आपले गुपचूप काम करीत आसा हे तुमकांय खबर आसा. कितें पुणून ह्यो गजाली जर सबंद गजाली जर पळयलो आसत जाल्यार आमकां टोटली लोकांच्या दोळ्या कडेन दिसता की MG पक्ष जो आसा हो पार्टी बरोबर ना अशें आमी म्हणना अशें लोक म्हणटा. कितें अशें तुमकांय अनुभव येयला ना लोक तयार पूण जेन्ना म्हाका दिसता पूण पार्टीन येवपा जाय. कशें आसता पार्टीचो अध्यक्ष आसता, पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आसता, पार्टीचो उपाध्यक्ष आसता
कितें आनी मागीर म्हणटा तो ही पयली म्हणटा ती कमिटी पार्टीची, ही पार्टीची सगळी कमिटी आसपा जाय. जेन्ना सपोर्ट करता तेन्ना हे सगळे पार्टीचे लोक आसपा जाय, प्लस तेजो आमदार आसपा जाय. ते तेंचे कडेन जीत आरोग्य आसा, कारण जिताले म्हणजे कशें आसा की तो आमदार आसलो जाल्यार फोंड्यान गेले खंय लोक बरे मागपी आसा, वेलविशर आसा की तेणेय येवपा जाय पडटा आशिल्लो. आज तूं म्हणटा पळय न्ही सगळे आमचे भारतीय जनता पार्टी सगळे येता, हें कशें आसा की भारतीय जनता पार्टीचे सगळे आसा म्हणजे कितें आसा, सगळ्यांक एक हें आसा की म्हणून की आमची पार्टी, आमी पार्टीचे सगळे आमी घटक, आमी एक वांगडा आसा, म्हणजे आमी प्रचाराक येवप, आमी तें काम करपा जाय, हे असोय विचार आमची पार्टीचो आसपा जाय. बरोबर. सो जेन्ना आमी भितरली गजाल जेन्ना आमकां कळ्ळी, जेन्ना आमी अशें आयकलें की आनी आमी पळयलें बीन की दादा खंय तरी गोविंद गावडेच्या संपर्कान परत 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 आशिल्लो. सो हें कशें कितें? पळय गोविंद गावडे आनी हांव बरे पयलीं पासून, म्हणजे तो आमदार जावचे पयलीं आनी हांव नगरसेवक जावचे पयलीं सुद्दां आमचो बरो संबंध. कित्याक आर्ट एंड कला म्हणजे आर्ट एंड कल्चर म्हणजे जेन्ना शिगमोत्सव फोंड्यान जातालो तेन्ना आमी मॅक्झिमम पार्टिसिपेट आमी जाताले. स्टेजीचे डेकोरेशन म्हणटू, मागीर सगळे अरेंजमेंट म्हणजे फ्लोट्स म्हणजे जो शिगमो सुरवात जाता, जी पयली मिटींग जाता ती शेवट पर्यंत आमी वांगडा आसताले. हे सगळी चालू आसताले आमी. पण मागीर तो आमदार जातकीर म्हाजे संपर्क हे नाशिल्लो, पूण आमी एकामेका कडेन बरे म्हणजे आमचे बरें आशिल्ले. आनीक मंत्री जातकीर मागीर अशें आसा, तुका समजत न्ही तो बिजी आसता, म्हाजें कितें काम आसलें तेणें वचप जातालें. म्हणून हे टायमार कशें आशिल्लें की ताकाय दिसतालें की दादा एक आजचो बरो म्हणजे एक हे फिल्डान आसा आमच्या वांगडा आजचो अशें ताका दिसतालें. म्हणून तो म्हाका परतो परतो सांगतालो, दादा हें इलेक्शन जें आसा पात्रांवान आपल्याक खूब म्हणजे पात्रांव खातीर आपल्याक एक बरें मार्गदर्शन मेळिल्लें आसा, तेन्ना तूंय एक बरें हितून यो, बरो सपोर्ट कर ताका, कळ्ळें. हो मग तेणें म्हाजो ताका हें आशिल्लो की आमी एक रितेशाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवया. कित्याक की तेजो बापूय तेजो कार्यकाळ तो, तेजो म्हणजे रवी नायकाचो कार्यकाळ हो ताका कंप्लीट दिवया आनी बरे भशेन इलेक्शन घडोवया म्हणून हांवें ताका सांगलेलें हांव आसा, पूण म्हाजें कितें आसा की फोंड्याक कितें तरी करपाक जाय ते म्हाजे मुद्दे आसा. ओके. ज्या पद्दतीन प्रचार जाता त्या पद्दतीन जर पळयलें आसत जाल्यार कितें टार्गेट आसा? टार्गेट आता तुका सांगू कशें हांव की पळय, तुका इलेक्शन खबर आहा 2007 इलेक्शन तुवें पळयलेलें. 2007 इलेक्शनाक लोव मामलेकाराक 8,000 मतां पडलेलीं आनी रवी नायकाक 9,000 मतां पडलेलीं. म्हणजे लागीं येयल्ले नेक टू नेक. बीजेपीक तेन्ना संदीप खांडेपारकर आशिल्लो, तो तेजे फाटल्यान आशिल्लो 5,000 मतां घेवन अशें आसपास वयर, कळ्ळें न्ही तुका. म्हणजे नेक टू नेक जाल्लें त्या टायमार, म्हणजे लागीं येयल्लें. म्हणजे रवी नायक तेन्ना पट्टो असो जातालें, म्हणजे लोकांक दिसतालें की रवी नायक गेलो, एमजी सीट येयलो अशें आहलें. पूण कशें आसा की फोंड्या बहुजन समाज जो आसा फोंडेचो हो एक तेजे कडेन बांदील बरे पैकी तेणें एक म्हणजे बांदणी तेजी बरी केल्ली बहुजन समाजाची. आनी त्याच बरोबर त्या टायमार ताणें महिला मंडळ जे आशिल्ले ते अशें म्हणजे प्रत्येक तेजी बांदणी आशिल्ली ते बांदणीन ताणें तयार केल्लें. 2012 इलेक्शन जर पळयलें जायत न्ही जाल्यार बीजेपी आनी एमजेपी म्हणजे ती वोटिंग शेअर वोट शेअर पळयलें जायत न्ही की 5,000 आनी 8,000 ते 13,000 जातालें. बरोबर. कितें तोच इक्वेशन 2012 मेळ्ळें 8, 5, 13. आनीक रवी नायकाची जी 9,000 आशिल्ली ती 9,000 तशी रिटेन जाली आनी त्या टायमार तांकां पराभव जालो त्यांचो. म्हणजे हे दोन एकठे येयले नंतर हो डिफरन्स जालो. 2017 तुम्ही पळयलें की इलेक्शनाक रवी नायकाची 9,000च मतां, 9,500 कितलीच मतां गेली. म्हणजे कशी तेजी आनी काँग्रेसची हो मिलाप. आनी हांगसर कितें जालें 6,800 मतां कोणाक पडली काँग्रेसीक पडली. नाही 6,800 त्याने 2017 एका रवी नायकाक 9,000 पडली, एका 4,000 पडली आमचो इंडिपेंडंट. मागीर बीजेपीक पडली त्या टायमार 6,000 काडली तेन्ना सुनील देसाय तेन्ना आशिल्लो. आनी एका लोव मामलेकार तेन्ना 3,000 वयर पडले. म्हणजे हो डिफरन्स. म्हणजे एमजी पार्टीचो आमदार आशिल्लो, म्हणजे तुका सांगपाक तातूंत कितें 2012 ते 2017 पर्यंत आमदार आशिल्लो, आमदाराक 3,600 मतां पडटात, 3,500 मतां पडटात स्टँडिंग एमएलए. म्हणजे कितली पॉप्युलरिटी तुका बरो आमदार म्हणल्यार. म्हणजे आयचे ते आतां तुका हांव आतां सांगता म्हणून कितली पॉप्युलरिटी आशिल्ली आमदाराक 3,600 पडटात. बीजेपीचे कॅन्डिडेटाक 6,000 पडटात. म्हणजे एमजीपीची वोटिंगूच ना अशी दिसता न्ही. ती 3,000 सांगली तुका हांवें. म्हणजे आमदार आसून ताका 3,000 पडटात. 2022 इलेक्शनाक
तू तर आता तालमेल पहिलं जायत नाही 2022 इलेक्शन रवी नाईक लोक म्हणता जायत नाही रवी नाईक 77 मतांनी पडलं जाल्यार म्हणजे येयलो जाल्यार रवी नाईक 3077 मतांनी इलेक्शन निवडून येयला हा. रवी नाईकाचे जर तूं पळयत जायत न्ही तर तशें जर पळयलें जायत की तेन्ना जर कितें कॅल्क्युलेशन केलें रवी नाईकाक पडलेलीं 3000 मतां 90,000 मतां हय. आनीक हेका पडलेलीं कोणाक बीजेपीक पडलेलीं आमच्या एमजीपी पडलेलीं 7400 मतां तेन्नाची बरोबर 7400 मतां इक्वेशन केलें म्हणजे हेतून केलें जायत न्ही जाल्यार बीजेपी सामकी टॉप म्हणजे रवी नाईकाक मागीर 13,000 मतां पडपा जाय आशिल्लीं म्हणजे सबंद वोटिंग जर धरलें आसत वोटिंग जाल्लें जायत न्ही जाल्यार जाल्यार आयज 2022 रवी नाईकाक 13,000 मतां पडपा जाय आशिल्लीं म्हणजे- ते 11,000 पडच्या पडले कितली पडली 7,500 पडली बरोबर कितें आनी जे जाग्यार एमजीपी आमदाराक मतां पडलेली कितली 3,000 थंय एमजीचे कॅन्डिडेटाक पडली कितली 7,400 मतां पडली 7,400 मतां पडली म्हणजे रवी नाईकाक ती कित्याक 6,000 पडली ना 2022 रवी नाईकाक बीजेपीची 17ची 6,000 मतां कित्याक पडली ना तें तर पळयलें जाय जाल्यार खंय तरी त्या टायमार जी मतां आशिल्ली ती एमजीपीक पडली 3,500 मतां ती एमजीपीक पडली म्हणून एमजीपी 7,000 पावली ही 3,000 3,500 पयलीं लो पडलेली ती मतां ऍड जावन 7,000 मतां जाली म्हणून ती 3,000 तर रवी नाईकाक पडलेली जायत न्ही जाल्यार रवी नाईक 10,000 मतां पडोवन निवडून येतालो म्हणजे एमजीपीन जर तर सपोर्ट केलो आसत हय. आता जर मनानसून जर सपोर्ट केला आसत जाल्यार म्हाका दिसता रितेश जो आसा हो जवळ जवळ 14,000 पावपा जाय लोकसभेचे कॅल्क्युलेशन घे म्हणतो कॅल्क्युलेशन लोकसभेक जे कॅल्क्युलेशन आशिल्लें म्हणजे 14,000 जर तो आंकडो पावना आसत जाल्यार सरळ सरळ समजपाचें की एमजीपीन सपोर्ट केलो ना तें आतां तुम्ही फोनेचेर म्हाका पळय म्हाका खबर आसा पूण सहसा तशें जायना विधानसभेक कितें जाता तुका लोकसभेक कितें जाता सेंट्रल लोक पळयतात मोदीचो फेस पळयता सेंट्रलाक कळ्ळें न्ही थंय मोदी सरकार जावपाचें जाय आसता आनी हांगसर कशें हें लोकलाक तुका तितले डिफरन्स जायना ओके कारण कशें आसा की आतां हितून एमजीपी ना आतां येतो म्हणटा तें तितून ते आहा एमजीपी आनी बीजेपी धरले जायत म्हणजे खरे तर एमजीपीचे वोट्स आहा जाल्यार ते 7,000 आनी हे 7,000 14,000 पावपा जाय तितून एसआयआर आसा तितून एक 4,000 मतां कमी जाल्ली आसा म्हणजे आता त्या टायमार 32,000 आशिल्ली वोटिंग आता जाली 28,000 जाली म्हणजे 28,000 कितले मतदान जाता त्या प्रमाणे म्हाका दिसता की हायेस्ट वोट ही एमजीपी आनी बीजेपी ही आसून डिफरन्स ऑफ विनिंग 3,000 ते 3,500 जावपा जाय विनिंग कॅन्डिडेटाचे तूं आतां म्हणटा पळय न्ही आतां फाल्यां कितें जर तशें तर एकही आवाज येत न्ही म्हणजे तसो तर आसा जाल्यार 3,500 मतांनी रितेश निवडून येवपा जाय ओके तुमचो सध्या प्रचार बरो नेटान चल्लेलो आसा आनी तसोच चलो न्ही आमी बी तुमी प्रचार करता थंय बी आमी येतले आनी आमी पळयतले की कशा पद्दतीचो प्रचार लोकांचो कसो जो तुमकां सपोर्ट आसा तो तर हे आशिल्ले वेंकटेश नायक दादा जाका आमी हांगासर हाडलो आनी तेंच्यो मागण्यो कितें आशिल्ल्यो ह्यो आमी ताका विचारल्यो कारण त्यो मागण्यो तेज्यो स्वताच्यो नाशिल्ल्यो ह्यो जनतेच्यो मागण्यो आशिल्ल्यो त्योच मागण्यो तेंच्यांनी तेंचे कडेन दवरलेल्यो पळयत रावात न्यूज डेली